पुरोय मॉडेल स्लेवरी काबार करया खूप सोसले अरे गोयकार रडटा गोयकाराचे काळीच रडटा गोयकाराचे आवय बापूय रडटा आणि उठी रावचे ना आता कितें जातलो तो उजो क्रांतीचो उजो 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 गोंयांत आमच्या पेटला तो क्रांतीचो उजो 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 गोंयकारांच्या काळजान पेटला आर्चीचो उजो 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 मानवजान जागो केला आमच्या भितरलो उजो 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 आतां पालूंक जावचो ना कोणायच्यान हो उजो सोसले जायतेच रे सोसले गोंयकारांनी खूब दूख भोगले गोंय माणकुले आमचे बायल्याक विकले गोंयकारांचे विसोन तोंड केले सोसले जायतेच रे सोसले गोंयकारांनी खूब दूख भोगले गोंय माणकुले आमचे बायल्याक विकले गोंयकारांचे विसोन तोंड केले उजो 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 गोंयांत आमच्या पेटला तो क्रांतीचो उजो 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 गोंयकारांच्या काळजान पेटला आर्चीचो उजो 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 मानवजान जागो केला आमच्या भितरलो उजो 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 आतां पालूंक जावचो ना कोणायच्यान हो उजो गोंयकार जागो जाला मानोज भावाक आपलो सांगात दिला आयज आम्ही दसऱ्याच्या शुभ मुहूर्ताचेर आमची नो ऑफिसां इनॉग्रेट केल्या तितूंतल्या आयच्या दिसाचे आमचे लास्ट हांगा सगळे गोंयभर भोवून मनोज विश्वेश आहेत हांगा मया पावल्ले आसा सो मया आमचे जे ऑफिस आसा आरजीचे एक सेंटर जाल्ले आसा म्हटल्यार फुल आरजीचे जे कोर सगळो आमचो जो आसा पळय तो हांगा कॉन्सन्ट्रेट जावपाक जाय हेच्या फुडें जे मयांची क्रांती जातली पळय ती कॉन्सन्ट्रेटेड जावपाक जाय आता आमकां खबर आसा आमच्या आरजीचे प्रत्येक पंचायतींनी भुरगे आसा प्रत्येक पंचायतींनी आमची आरजीचे भुरगे आसा आता आमी पयलीं कशें सगळे एक एक आमी काम करताले आपापले पंचायतीन आता जो टायम येयल्लो आसा की आमकां सगळ्यांक वांगडा येवन मया कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणून काम करपाची गरज आसा आणि मया कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणून एक ही क्रांती फुडें व्हरपाची गरज आसा तुम्ही आता बारीक पळयले जाल्यार हांगा मया मतदार फाटली कितलीशींच वर्सां फाटीं दवरलेलो आसा बीजेपी रुलिंगान आसा बीजेपीचो आमदार हांगा आसा तरी आसतना ही मया कॉन्स्टिट्युएन्सी फाटीं उरलेली आसा एक 10 वर्सां तरी फाटीं उरली अशें आमी म्हणपाक शकता हेचे मेन कारण म्हणल्यार जे हांगा निवडून येता पळय आमदार ते फक्त आपले इलेक्शन पॉलिटिकल गिमीक करपाक पॉलिटिकली आपले राजकारण सेट करपा खातीर येयल्ले आसता आणि तेच आमकां हांगा दिसून येता कित्याक तेच्या भायर ते कांयच करना एकदा निवडून येवच्या पयलीं आता लेटेस्ट हो आमकां सध्याचो आमदार पळोवया तो आमदार असो सांगतालो की आपण एक कंपनी हाडटलो बारीक इश्यू सॉल्व करतलो जागेचो इश्यू सॉल्व करतलो तसली खूप आश्वासनां तेणी दिली की तेच्या पयलींचे आमदार आसलो 2 टर्म हांगालो तो फेल आसलो ह्या इश्यूंचेर तो फेल आसलो तेणी सांगलेले की हांगा ह्या हितून तो खूप हे कंपनी हाडटली ही सगळी कामां तो करतलो पण तेणी केले ना तेणी जेन्ना पासून तो निवडून येयलो तेच्या उपरांत तेणी मया मतदारसंघात कितले पयला हे सगळे हांगा जमलेल्या लोकांक खबर आसा आणि तुम्ही पळयल्यार मयाच्या सगळ्या लोकांक खबर आसा कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या की तेणी कितले फावट आपल्या प्रत्येक पंचायतीने येयला आणि कितले फावट तेणी काम केला रे हेच जावपाक जायना म्हणून आता आमी कितें करया कॉन्सन्ट्रेट काम सगळे वांगडा मेळून काम करया आणि हांगा जे आमी क्रांती आमी स्टार्ट केल्या ती अशी व्हरया की हांगा एका मनशाचेर डिपेंड आमकां रावचें पडपाक जायना हांगा प्रत्येक रिस्पॉन्सिबिलिटी आमी घेया कित्याक आमचो आरजी जो भुरगे आसा सगळो ग्रुप आसा पळय प्रत्येक गांवांनी आसा तो प्रत्येक गांवाचो इश्यू येयलो की एका मनशाचेर डिपेंड रावन आसतना प्रत्येक तो ग्रुप जो आसा एक आरजी मयेन म्हणून तो इश्यू जर आमी घेत न्हू ताचो इफेक्ट चड बरो पडटलो आता बारीकसो कसलो इश्यू जालो थंय फक्त एक गांव म्हणून तर झगडलो जाल्यार ताचो इम्पॅक्ट कमी जाता पण जेन्ना मयेक सगळे 7 पंचायती वांगडा मेळून जर थंय इश्यू आमी घेता तर ताचो इम्पॅक्ट खरोच मोठो जातलो तशेंच आता बारीक सारीक आता खूप पॉलिटिशियन्स तयार जाल्या फक्त हांगा मयाचे जे इश्यू जे हिटेड इश्यू म्हणटा पळय तसले इश्यू घेता
इलेक्शना टायमार येता खंय तरी 1-2 महिन्या पयलीं येता तो इश्यू घेवप आनी एक चळवळ तयार करप ह्याच इश्यूचेर राजकारण करपाक जाय कित्याक ते सगळे आमकां खबर आहा हे जे कोण आतां भायर सरला पळय ते बीजेपीचे बी सी डी सगळे तल्योच टीमी आनी कांय ना कित्याक फक्त मतां फोडपाचें राजकारण हेच्या भायर कांयच जावचें ना 500 फोडले 1000 फोडले हेच काम जातलें हितून खंय तरी आमच्या सगळ्या लोकांक जे जाय मयान जाल्ले जाय ते जावपाक खंय तरी कमी पडटले सो हे आमी जावपाक दिवपाक जायना कित्याक हे फक्त 2 महिन्या खातीर येता एक राजकारणातलो तरी इश्यू हिट करता मागीर ते गायब जाता हांगासले ऑपोजिशन जर आमी एमएलए फेलियर म्हणटा तेन्नाच हांगासलो जो आमदार आसा ऑपोजिशन आहलो तो आतां गोवा फॉरवर्डान आसा तेणी तो पयलीं काँग्रेसान आसा 7,000 मतां काडलेली तेणी तो ऑपोजिशन सुद्दां फेलियर तो आतां खंयच्या तोंडान आतां परत इलेक्शनाक रावपा खातीर भोंवता तो खबर ना जेन्ना ऑपोजिशन आसलो तेणी क्वेश्चन करपाक जाय जर एमएलए काम करना तेणी क्वेश्चन करपाक जाय आसलो कित्याक तेन्ना 7,000 लोक तुज्या वोट मारले तुज्या फाटसून आसा 100 लोक जर तुज्या फाटसून उबे रावतले जाल्यार आनी 100 लोक सुद्दां तुज्या बरोबर आसा जाल्यार तूं कसलो इश्यू घेवपाक शकता कसलें काम करपाक शकता हे ह्या ऑपोजिशनान केलें ना आनी आतां तो म्हणटा की खंय तरी येवन आपले कितें तरी सादोवपाक सोदता आनी खंय तरी आपल्याक आतां परत मतां दी म्हणटा फुडें काम करतलो फाटल्या ऑपोजिशनान तेणी कांयच करना सो असले आतां जे नवे आनी एक आसा तो पयलींच्या राजकारणाचो कोण तरी सोयरो खंय तरी तेणी पयलीं तर आपल्या राजकारण जेन्ना सत्ता आसली तेंच्या घरान तेन्ना आमी अशें आयकलां की खंय खंय जॉब विकून खाल्ले खंय सो थंय आमकां खबर ना तेजेर उलोवपाची गरज ना बट असले लोक खंय तरी आतां राजकारण करपाक सोदता आतां फुडें सरपाक सोदता पण हे खंय तरी जावपाक जायना हे खंय तरी बंद जावपाक जाय सो आतां आमी कितें करया सगळेजाण एक रावन काम करया सगळेजाण वांगडा काम करया हे हितून कितें जातलें सगळे आरजी कॉन्स्टिट्युएन्सी खातीर फुडें सरतले आमी सो एका मनशाचेर डिपेंड सो कोण निवडून येतलो तेजेर आमी डिपेंड रावचे जाल्यार तो आमचो राजा कसो जावचा तो तेजे कडसून काम करून घेवपाचें काम आमच्या आरजीचे प्रत्येक पंचायतीचे भुरगे करतले आनी हे म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आनी हे आरजी ऑफिस जे आमी कॉन्स्टिट्युएन्सी आरजी ऑफिस जे स्टार्ट केला हो आमचो एक मिटींग पॉयंट तो सगळ्या पंचायतीचे आमचे सगळे कितें जातले पळय हांगासून जातले प्रत्येक पंचायतीन आमचे विजिटूय जातले विकली आमी प्रत्येक पंचायतीन एक दीस दिला त्या दिसा आमी थंय आसतले पंचायतीनूय बी आनी हांगा आमचो मेन कितें डिस्कशन जातले हांगा जातले सो हांगा आयज मनोज विरेश विश्वेश हांगा येयले गौरीश्वर आसा आमच्या वांगडा भायर खंय तरी आसा सो हे हांगा येयले आमच्या ओपनिंगान सो हांव तेंचे धन्यवाद म्हणटा आनी आतां हांव मागता मनोजा कडेन की तेणी तो मुद्रा आपले मतदारसंघ कितलीशीच वर्सां फाटीं रावला आनी तो बदल करपाक तुम्ही सगळे एकठांय जाला हे पळोवन खूब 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 बरें दिसता कित्याक अशी स्ट्रेंथ खूब कमी कॉन्स्टिट्युएन्सीन अशी युनिटी खूब कमी कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा हांगा जे आयज भुरगे जे लिडर्स म्हणून तयार जाल्ले आसा डिफरंट गांवांत डिफरंट भुरगे काम करतात गजा आसा आमचो रुद्राक्ष आसा अनुज आसा नितीन आसा अश्वेक आसा मिथिल आसा प्रत्येक जाण प्रत्येक डिफरंट गांवांत दुसरी एक लिडरशीप क्रिएट जाल्या आनी ते भुरगे आपल्या टिमीक आमच्या मेंबर्सांक रेव्होल्युशनरीजांक वांगडा घेवन चलता कितले डिफरन्सीस बारीक कितें तरी जाता आसतले हांवें तुका कितें म्हटलें तुवें म्हाका कितें म्हटलें हें सगळें सायडीक दवरून जेन्ना ही टीम वांगडा चलता एका मिशनाक लागून एका गोलाक लागून तेन्ना खरेंच बरें दिसता आनी तुमचें एग्जाम्पल आमी कितलेशेच दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन दिता की मयाचे भुरगे पळय कशें काम करता आतां तुमकां तो स्टँडर्ड वाडोवपाक जाय एक लेवलाचेर आमी काम केलें आतां ते लेवल आमकां वाडोवपाक जाय फक्त 3.5 म्हयने उरला आमच्या कडेन आनी आतां असो टायम आसा की ह्या टायमाचेर प्रत्येक पॉलिटिशियन प्रत्येक राजकारणी आपलो खेळ खेळटलो आपलो डाव खेळटलो सो आमकां तेंच्याकून सदांच रेव्होल्युशनरी गोवन्स ह्या पॉलिटिशियनाकून सदांच 2 पावलां फुडें आसली कसली कॅम्पेन लॉन्च करपाक गोंयकारांक लागून जावं कोविडान जावं प्रत्येक फ्लडान जावं आमी सदांच तेंच्या फुडें आसले इलेक्शन जिखपाक पासून आमी तेंच्या फुडें आसपाक जाय आनी फुडें म्हटल्यार आमी प्रत्येक मनशा कडेन प्रत्येक गोंयकारा कडेन प्रत्येक वोटरा कडेन जो गोवन वोटर आपोगो वोटर तेच्या कडेन आमी कनेक्ट जावपाक जाय फर्स्ट आमी डोर टू डोर आमचे आतां जाले ऑलमोस्ट कंप्लीट जायत येयले ही फर्स्ट फेज हेतून आमी फक्त लोकां कडेन पावता लोकांक पोगो बीन अवेरनेस करता तेंचो नंबर्स घेता तेंकां कितें हेल्प जाय आमचो नंबर दिता एकामेकाचे नंबर शेअर करता आनी एक लेवलचे बॉन्डिंग तयार करता आतां आमकां नेक्स्ट लेवलचे बॉन्डिंग तयार करपाक जाय आतां आमकां लोकां कडेन रिलेशन करपाक जाय रिलेशन म्हटल्यार लोकांक तूं तुजो फॅमिलीचो मेंबर कसो दिसपाक जाय एवरी रेव्होल्युशनरी गोवन्स मेंबर जो आसा एवरी रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो जो भुरगो आसा तो लोकांक आपलो मेंबर कसो दिसपाक जाय हें जेन्ना जातलें तेन्ना इलेक्शन जिखतले आनी कृष्णान तशें सांगलें आतां आमकां
हेच मयेन कॉन्स्टिट्युएन्सी काम करपाक जाय. प्रत्येक जाणांक आपापल्या गांवांत आपापल्या वाड्याचेर काम करून जाले, ऑलमोस्ट डोर टू डोर जाय दिले. आता सगळे जाण एकठांय येवपाक जाय. हें ऑफिस आसा, हांव मागता कृष्णा कडेन की तेणी बेगिनातल्या बेगीन आयज जाल्यार आयज तुमी एक दीस थारोवपाचो. सॅटर्डे संडे सोडून खंयचोय दीस एक थाराया ज्या दिसा तुमी हांगा मिटींग करतले. एक इव्हनिंग सॅटर्डे संडे कित्याक नाका, सॅटर्डे संडे हे हो जो सांजचो टायम आसा हो आमी लोकांकडे घालोवपाक जाय, लोकां वांगडा घालोवपाक जाय. हो विकेंड ह्या टायमार कंपल्सरी तुमचे मिटींग जावपाक जाय. तुमचे जितले वॉर्ड आसा त्या वॉर्डात प्रत्येक वॉर्डान प्रोजेक्टर शो जावपाक जाय. आमचे लोकांक लागून कितें विजन आसा, मयाचो कितें प्रॉब्लम आहा हे तुमकां कंपल्सरी दिसपाक जाय. मागीर मोस्ट इम्पॉर्टंट हांगा जी बायलां आसा, आमची जी वुमन पॉवर आसा, लेडीज वोटर्स आसा, त्यांच्या वोटरांकडे पावपाक, तांकां जागृताय करपाक कंपल्सरी आमकां प्रत्येक वॉर्डाचेर बायलांचे एक स्त्री क्रांतीचे मिटींग जावपाक जाय. सो हांगा जी लेडीज आसा तेंच्या कडेन मागता की तेंच्यांनी लीड घेवपाक जाय. आतां लीड घेवन बाकीच्या ग्रुपांतली जी बायलां आसा पळय तेंकां एक्टिवेट करपाक जाय, तेंकां जागृताय करपाक जाय. स्त्री क्रांती आमची टीम आसा, तेंकां तुमी आपोवन तुमी स्टार्टींग तेंच्या कडल्यान ट्रेनिंग घेवपाक शकता. ती प्रेझेंटेशन तुमकां शेअर करतली. सो हे एकदां जाल्या उपरांत आमी मागीर आता फर्स्ट फेज जाली. सेकंड फेजीक तुमकां प्रोजेक्टर शोज करपाक जाय, वॉर्ड लेवल मिटींग्स करपाक जाय, पर्सनल लेवलाचेर मिटींग जावपाक जाय. म्हटल्यार इंडिव्हिज्युअल लेवल जे आसा, इंडिव्हिज्युअल लेवल म्हटल्यार जे इन्फ्लुएन्शियल लोक आसा, डॉक्टर आसतले, इंजिनियर आसतले, टीचर आसतले, त्या लोकांकडे आमचे पोगोबील पावोवपाक जाय. तुमचो म्हणजे आमचो सगळ्यांचो गोंयांक लागून आमचें विजन कितें आसा, गोंयकारांक लागून आमचें कितें विजन आसा, बाकीच्या पॉलिटिशियनांनी इतली वर्सां कितें केलें, आमकां कशें लाचार गुलाम करून दवरले हें तुमी लोकांक एक्सप्लेन करपाक जाय. 3.5 म्हयने हो व्हडलो टायम, पूण आमच्या कडेन कामां खूब आसा. आमकां कामां इतली आसा की आमकां हे लेवलचे एक कॅम्पेन जातले, मागीर नेक्स्ट लेवल कॅम्पेन जातले, आनी ही कॅम्पेनिंग डिफरंट लेवलाचेर ही कॅम्पेन चालूच उरतली. आनी ती कॅम्पेन आमकां फुडें व्हरल्यार तुमचो सगळ्यांची युनिटी, एक्टिव्ह पार्टिसिपेशन जाय. एक्टिव्ह म्हटल्यार ऑलमोस्ट एवरी सिंगल डे एक सुद्धा दीस असो आसपाक जायना की आमी अवेलेबल नाय जावपाक जायना. कित्याक तेंच्यांनी करोडांनी रुपया हाडला. आम आदमी पार्टी करोडांनी रुपया ओतता. टीएमसी येयल्या ती जाल्यार कितले करोड घेवन येयला तेका हिशोब ना. प्रत्येक जाणांक विकते घेवपाचे खबरी करता, प्रत्येक जाणांक विकते घेवपाचो अटेम्प्ट करता. मागीर बीजेपी ते आता पैसे ओतपाक चालू करतले, काँग्रेस ओततली, गोवा फॉरवर्ड ओततले. प्रत्येक जण लोकांक पयशांनी विकतो घेवपाक ट्राय करतले. एका मताक ह्या फावटी म्हाका दिसता 10,000 रुपया सुद्धा पावपाक शकता. तुम्ही जितले लोकांक समजयतले की ह्या 10,000 तुम्ही आमचे आनी आमच्या फुडल्या पिळयेचे जे फ्युचर आसा ते आमी फोंडान घालता, तांकां काबार करता, तांकां एका काळोखांत परते व्हरता. हे जेन्ना जो मेरेन तुमी तांकां समजोवचे ना तो मेरेन लोक बदलचे ना. लोक पयशे घेवन वोट मारीत रावतले. एक सेक्शन आसा जे सदांच पयशे घेवन वोट मारता, पूण एक सेक्शन आसा जे आपूण ठरयता कोणाक वोट मारपाचे. पूण एक सेक्शन जे पयशे घेवन वोट मारता पळय, आमकां ते लोकांक आमकां समजोवपाक जाय की आयज तेंच्यांनी 500, 1000, 2000 रुपया जे दिला ते 1, 2000, 5000 रुपयान तुमचे आयज तुमची फॅमिली खंय आसा, तुमचो भुरगो बेकार आसा, तुमच्या कडेन जागो ना, तुमच्या कडेन रायट्स ना, जॉब ना, हे सगळे आमी तांकां जेन्ना समजयतले तेन्नाच ते जातले. आतां उगडास धरा, डोर टू डोर केले म्हणून लोकांचो रिस्पॉन्स मेळ्ळो म्हणून आमी इलेक्शन जिखचे ना. हे सारखे तकलेन घाला, ओव्हर कॉन्फिडन्स आसपाक जायना. कित्याक दुसऱ्या प्लेयरांनी आतां गेमी चालू केल्या. आमी पयलींच्यान आमचें काम चालू केलां, आमकां लोक रिस्पॉन्स दिता, सगळे दिता, पूण दुसरे टिम्स आतां एक्टिवेट जातले, आमच्या अगेन्स्ट काम करतले. सो जितले तुमी पर्सनल कनेक्ट दवरतले तुमच्या वाड्याचेर लोकां वांगडा, जाणटे जावं, बायलां जावं, भुरगे जावं, कोणूय जावं, तेंच्या वांगडा जो मेरेन ते तुमकां नांवान वळखना, तुमकां पर्सनली ते उलो मारिना, तुमकां पर्सनली तुमकां कसलोय प्रॉब्लम आहा जाल्यार आपयना, तो मेरेन तो वोटर आमचो न्हू. सो ते वोटराक आमचो करपाचें काम तुमचें आसतलें आनी तें तुमी करपाक जाय. आनी म्हाका 100% गॅरंटी आसा की हांगा मया मतदारसंघात जे भुरगे आसा ते डेडिकेटेडली काम करतले, पॅशनेटली काम करतले, युनायटेड रावतले, आनी हे जे मयाचे आमचे जे सीड आसा पळय ते 100% जिखून हाडटले. लेट्स सेलिब्रेशन. देव बरें करूं. पयलीं म्हणजे सगळ्यांक दसऱ्याची परबी. आयज जे आसा आमचे मयेचे ऑफिस आसा तेजो ओपनिंग आसा आनी खूब बरें दिसता. आयज इतले जे आमचे मयेचे फूल मया कॉन्स्टिट्युएन्सीचे इतले भुरगे जमले म्हणून हांगा. एक आमची ड्रीम आसली जी प्रत्येक गांवांनी पावपाची, ती ड्रीम आयज खंय ना खंय आमकां फुलफील जाल्ली अशी दिसता. कित्याक आयज प्रत्येक गांवांत आमी गोंयकारांच्या काळजांत आनी घरांनी पावल्ले आसा. मया हांवें पळयल्लें आसा, कित्याक म्हाजें मामालें घर मयांत, आनी कितलींशीं वर्सां जालीं
बीजेपीचो सरकार आसा आणि आता पासून बीजेपीचो आमदार कितलीशीं वर्सां जाली, मात आमी पळयला की मयेचे जे भुरगे आसा त्यांची उदरगत जाल्लीच ना. आयज तांकां कामात मेळना, कितलेशे भुरगे बेकार आसा. आमचे जे डेव्हलपमेंटाच्या नांवान हे सदांच जे बीजेपी आसा ती सदांच गुणगान गायता की डेव्हलपमेंट करपाक लागून अशें करता तशें करता, ब्रिज बांदता, हे बांदता, ते बांदता. पण प्रत्येक घराघरांनी जे डेव्हलपमेंट जावपाक जाल्ले ते अजून पर्यंत जाल्ले ना. ताका लागून आयज जे आमचे क्रांतिकारी भुरगे आसा, भाव आसा, जे आयज वावुरता, घराघरांनी भोंवता, तांकां खरें एक थँक्यू म्हणूंक सोदता कित्याक तुमी आपणाचो दीस रात एकठांय करून ही जी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, मया कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुमी काम करता. आयज प्रत्येक कडेन गांवांनी जे आमचे भुरगे हायलायट करता, जे इश्यूज आसा ते हायलायट करता. हेच्या पयलीं तरी म्हाका दिसना केन्ना तशे इश्यूज हायलायट जाताले. पयलू फक्त दाखयताले आमी अशे उदरगत जातले, मागीर दुसरे येताले, बीजेपी येताले, काँग्रेस येताले, जावं आनी कोण येताले आनी ते सांगताले इलेक्शनाच्या टायमार मागीर येताले. मात आतां अशें जाल्लें आसा, आयज गांवांनी पावता. इलेक्शनाचे कितलेशे पयलू जे आमी केन्नाच इलेक्शनाक वयतले अशें आमी चिंतून वचनासले. मात जेन्ना आमी ठरयलें इलेक्शनाक आतां फुडें वयतले म्हणून, तेन्ना आमचे भुरगे आयज घराघरांनी पावल्ले आसा. हेच्या फुड्यानूय जे मोदीजान सांगिल्लें आसा, हेच्या फुडें जे आमचे प्रयत्न आसा प्रत्येक घराघरांनी पावपाचे, प्रत्येक गांवांत पावपाचे, प्रत्येक जाणा कडेन उलोवपाचे. जे आमचे इन्फ्लुएन्शियल कोण पर्सनॅलिटीज आसा, कोण लोक आसा, तेंचे कडेन मेळचे, टीचर आसा, एडवोकेट आसा, डॉक्टर आसा, हांकां वचून मेळपाक जाय, तेंचे कडेन आमचो भासाभास जावपाक जाय आणि ही कॉन्स्टिट्युएन्सी कशेय भशेन आमकां निवडून हाडपाक जाय. आमचो जो कॅन्डिडेट आसतलो ताका निवडून हाडपाक जाय. हेका लागून प्रत्येक जाणांनी आपणाचे 100% दिवचे पडटले. खूप भितरले भितर मतभेद जातले ते पर्सनल मतभेद तुमी घेवन वचपाचे न्हू. क्रांतीचो जो रेव्होल्युशन आमी म्हणटा, जे रेव्होल्युशन आसा ते पर्सनल हेका लागून ना. हे रेव्होल्युशन गोंयाक लागून आसा, गोंयकारांक लागून आसा, गोंयकारांक एकटे हाडपाक लागून आसा. आणि त्याच भशेन आमी आमचे पावलां मारुया. आमकां खबर आसा प्रत्येक कडेन सेम इश्यू आसा, जसो मयान आसा तशेंच बाकीच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन सेम सगळ्या कडेन तोच इश्यू आसा. हे इश्यूज जितले तुम्ही हायलायट करता, जितले तुम्ही लोकांच्या तकलेन आणि काळजान हे आमच्या रेव्होल्युशन क्रांतीचो जो कीट आसा ती पेटलेली आसा ती काळजान पावयतले, तेन्नाच खंय ना खंय तांचो बदल घडटलो. आणि खुबशे जाण आमकां एवरी टायम म्हणटात की तुमी कशे जिखतले, कशे जिखतले, कशे जिखतले, आमचे तुमचे कडेन पयस ना. मात आयज इतले जाण जमले हांगा, कोणाकूच कांयच 1 रुपया दिल्लो ना. दिला तुमकां कोणाक पयसो ना. सो इतले जे भुरगे जमल्या, ह्याच भुरग्या भशेन आमी हे फुडें व्हरया, आमचे लोकां मेरेन पावया. आणि ही क्रांती जी आसा, ही जी आमी म्हणटा, जे सदांच म्हणटा लेट्स रिबिल्ड गोवा, जे गोंय आसा ते परत आमी आमच्या हातीन घेवपाक जाय. हे गोंय आमी परत आमच्या हातीन घेवया, हे मये आमच्या हातीन घेवया. कित्याक इतले बीजेपीचे आमदार येवन बसून गेले मात कांयच जावंक ना. हेच्या फुडें आमचो जो फुडले पावल आसा पळय ते आमी गोंयकारांनी मारपाक जाय. आमचो गोंयकारांचो सरकार हाडुया आणि गोंय आमच्या हातीन घेवया. देव बरें करूं. तशेंच हांव विश्वेशा कडेन बघता की तेणी आपली 2 उतरां सांगची. तुमकां सगळ्यांक दसऱ्याची परबी आयज व्हडलो दीस आशिल्लो आमच्या लागून आनी खूब मोठो दीस आशिल्लो. दसऱ्याचे दोन आयज देवाचो आशिर्वादूय मेळटा आमकां. हांगच्यान तरंगा गेली फुड्यांच्यान आमच्या. ही मया कॉन्स्टिट्युएन्सी तुमची आसा आणि सदांच बीजेपी हांगा गड म्हणटा आपलो गड. पूण हे गडार तेंच्यांनी कितें केलें तें तुमकां खबर आसा. तेजेर तुमकां हांवें सांगपाचें न्ही. म्हाजे विरेशाले मामालेकर, म्हाजे मामालेकर हांगाच, आणि हांवें पळयलां पयलीं शिरगांव मामालेकर सगळे कडेन पळयलां. लोकांक ऑलमोस्ट लाचार केल्ले आसा. मायनींग करून थंय तेंकां काबार केल्ले आसा. मागीर कसले फोरम करून तेंकां ते पिशान काडलेले आसा. लोकांक बायलांक सामके पिशान काडलेले आसा. हे गडार तेंच्यांनी अजून पर्यंत काय केल्ले ना. आणि मेन म्हणल्यार कितें करता सदांच की मयेकारांक ग्रांटेड घेता. मयेकारांक अजून पर्यंत ग्रांटेड घेता आणि आपलेच कितें तरी हे करून दाखयता. आणि हे ते ग्रांटेड घेवपाची तेंची जी हे आसा ती तुमी खंय तरी मोडटले. आणि हेजेर माती दुबाव ना. आमी म्हणला तशें सगळ्यांनी एकठांय जावन काम करचें पडटलें, एकठांय रावचें पडटलें. आयज बरें एकठांय जाल्यार तुमकां पळोवन खूब जाणां हांवूय शिकता. विचार कृष्णाक केन्नाय पर्सनली केन्ना हांव फोन करता, विचारता कशें चल्लां हें खूब आमी शिकता. सगळ्या कडल्यान आमी शिकून वयता. आणि तुमकां पळोवन हें एक उमेद घेवन वयता पळय आमी. आनी एक जी उर्बा आसा ती खंय तरी कमी जावची न्ही. लास्ट 2.5 वर्सां जी तुमी त्रास घेतलेले आसा फाटले, ते खंय तरी कमी पडचे न्ही. फुडले 3 महिने 3.5 महिने उरले आमकां इलेक्शना कडेन. आणि हे जर आमी आतां कन्सिस्टंटली जर दिले जाल्यार तुमचे कडल्यान विन कोणूच काडूंक शकना. आणि हो कृष्णा तुमकां आमी बरे भशेन दिल्लो आसा, बरो कॅन्डिडेट. आणि तेजेर तुमी खूब विश्वास दवरा. आणि कित्याक तो सामको शिकलेलो आसा आणि खूब कितें करता, तेका तळमळ आसा. आणि फुडें आमी लेट्स रिबिल्ड गोवा म्हणया. आणि जो उजो आसा तो सगळे कडेन असो दवरता.
फुडें जावन मागच्या एक कोणाक आपले जर विचार मांडपाक जाय जाल्यार तो 1-2 मिनटां उलोवपाक शकता. सगळ्यांक दसऱ्याची ही परबी पयली म्हटल्यार कृष्णबाईन सगळे उलोवन जाल्ले आहा. मनोज बाईनूय सगळे सांगला, पण आयज हांव 1-2-3 एड ऑन करतलो तेजेर. जेन्ना बाईन सांगले गोवा फॉरवर्डाचो जो ऑपोजिशन म्हणून वावुरता, पण हांव ताका एकूच म्हणटलो, गोवा फॉरवर्डाचो जेन्ना तो ऑपोजिशन म्हणून आसा पळय, काँग्रेसींच्यान समज तर तो गोवा फॉरवर्डान वचोंक शकता, नाल्यार फाल्यां सकाळी काँग्रेस एका चान्स दिलो जाल्यार तो बीजेपीन कित्याक वयचो ना, हो पयलो क्वेश्चन. पळय, लोकांनी आमच्या चिंतूंक जाय, जो मनीस खरोन गोवा फॉरवर्डान वचोंक शकता, जिकोन बीजेपीन कित्याक न्हू. हा, दुसरो पॉयंट आमचो कितें म्हणटा, हे आतां जे ऑपोजिशन बसले आमकां, ऑपोजिशन बसले म्हणजे कितें, हे 5-6 जाण हे बीजेपीच्या मुळांचे बीजेपी आनी आतां इंडिपेंडंट बसूंक सोदता आनी लोकांच्या कानांचेर वारो घालता की आमकां मयेचो कॅन्डिडेट जाय, लोकल कॅन्डिडेट जाय म्हणटा. हांव तिंका एकूच विचारता, मयेचो कॅन्डिडेट आनी लोकल कॅन्डिडेट समज जाल्यार बाब अनंत शेट 10 वर्सां हांगा राज केली, 10 ते 15 वर्सां राज केली, तेणी कितें केलें, कितें उजवाड लायलो. आतां प्रवीण समज तर 5 वर्सां भायलो आहा आनी आमचो समज जर कॅन्डिडेट जावं भायलो आसा, आमी फक्त कॅपेबल कॅन्डिडेटाक सपोर्ट करचो, इतल्याच लोकां कडेन मागता हांव. कॅपेबिलिटी इज मोर इम्पॉर्टंट दॅन एनिथींग एल्स. सो आमी खंय तरी एकजूट जावया, हिंकां सपोर्ट करुया. आतां आमचेच म्हणून येता, हांव चोडणेचे बारीक सारीक इश्यू घेवन गेले. आतां ही एक ऑपॉर्च्युनिटी म्हणून हांव एक चोडणेचो इश्यू सांगूंक सोदता. एक मेन इश्यू म्हणटा तो आमकां फेरीबोट सर्वीस. लोक हांगा हांवें भुरग्यापणाच्यान आयकता हांगा पूल जातलो, पूण पूल जाय कित्याक, हो क्वेश्चन हांव डोर टू डोर वयताना प्रत्येक घरांक विचारता. प्रत्येक घरा कडल्यान म्हाका रिस्पॉन्स 99% फॅमिली म्हाका रिस्पॉन्स दिता, आमकां पूल नाका. पूल जाल्यार थंय झोपडपट्ट्यो जातल्यो, हावसिंग प्रोजेक्ट्स येतले आनी आमकां जी निसर्ग म्हणटा आमी, नॅचरल ब्युटी म्हणटा शहरांक एज अ आयलँड, हें केन्नाच आमकां मेळचें ना. आमी एक एज अ नॅचरल आयलँड हो समज जर सांबाळ्ळो जाल्यार कितलें बरें जातलें. आतां पूल नाका म्हणटकूच खूब जाण म्हणटा आमकां म्हणटा रश जाता जावं आनी कितें जाता, एमर्जन्सीक प्रॉब्लेम जाता. जाल्यार एमर्जन्सीक समज जर प्रॉब्लेम जाता तेका एक तोडगो काडचो म्हणटा हांव. एक 10 बेडीचें हॉस्पिटल, 24 वरां दोतोर, कितें एक एम्ब्युलन्स सदीत आसात आनी 2 दीस आमकां समज जर एक कार्डियक ओपीडी म्हणजे हार्टा खातीर ओपीडी मेळत जाल्यार आमकां चोडणाक आनी कांयच नाका, पूल नाका. आनी 5 फेरीबोटी डबल इंजीन जेन्ना म्हणटा म्हणजे व्हडल्यो फेरीबोटी आमच्यो, डबल इंजीन 5 फेरीबोटी त्या रुटाक आसूनी, 2 आमच्यो फेरीबोटी क्लोज जाता. पण तेच्या उपरांत 6ची जेन्ना फेरीबोट पयली स्टार्ट जाता ती बोरोन 6 पयलींच वयता आनी मागीर लोक 6:30 जायसर रावता. त्या पेक्षा आमी 24 वरां फेरीबोट म्हणजे 2 जावन 3, 4 आनी 5 ह्यो 3 फेरीबोटी एक्स्ट्रा घालीन चोडणेचे मोस्ट ऑफ द प्रॉब्लेम सॉल्व जाता. आनी चोडणा म्हणून आमी केन्ना कितें तरी रिवायव करतले, कित्याक एक असो भेट, आतां दिवाराचो एक्झाम्पल आमी सदीत घेता की बाबा थंय मायग्रंट इन्फ्लक्स ना, चोडणा नो इन्फ्लक्स जावंक लागला. चोडणा नो इन्फ्लक्स आमी खंय तरी बंद करुया, चोडणा राखुया. आयज हे दलाल आहा, जे बीजेपीचे दलाल आहा चोडणान, ते पूल जाय म्हणटा, कित्याक तेंचे रियल इस्टेट बिझनेस आहा, तेंच्यांनी जागे घेवन दवरल्या थंय. फाल्यां सकाळी हिंकां कितें जातलो, हेंकां डबल तो टिबल रेट मेळटलो आनी आमच्या लोकांक जिंच्यांनी वोडण्यो सुद्दां सारक्यो मारूंक ना, घरा जागे सायडीक जागो सुद्दां ना, तिंकां खंय वयचें पडटलें. ज्यांच्या घरांचेर जागे नावार ना तिंकां खंय वयचें पडटलें. हे कोण चिंतिना, फक्त हिंकां पूल जाय, फक्त आपलो स्वार्था खातीर, लोकां खातीर न्हू. हे 2-3 टॉपिक, पूण पळोवंक गेल्यार हे अशे अफर्ड टॉपिक आहा. भाईन विरेशान जशें सांगलें, अनएम्प्लॉयमेंट हो मेजर टॉपिक चोडणानूच न्हू पूण पूर्ण मया कॉन्स्टिट्युएन्सीन हो टॉपिक जाल्लो आहा. आयज शिकलेले भुरगे भायर वयता, गोंय सोडून वयता म्हणटा लोक. अरे पूण गोंय सोडून कित्याक वयता? म्हाका ते दुसरे डोर टू डोराक एक एक्झाम्पल दिवपाचो म्हणल्यार एकटो सांगता म्हाका, बाबूश म्हणटा, बाबुशा कडेन हे मनीस आहा, आधार कार्ड, रेशन कार्ड, वोटर कार्ड. म्हणल्यार तो बीजेपी मरे तुमचो. तो म्हाका सांगता तेका ह्या टर्माक येयला, तो म्हणटा ह्या टर्माक येयला. जाल्यार म्हणलें ह्या टर्माक येयल्यार फुडल्या टर्माक तेका तिकेट ना. ना, तेका तिकेट दिवची ना. कितले लागले काय मला? हांवें 5,000 लागले. जेन्ना हांवें 5,000 लागले म्हटलें, हय तर वर मालो येवन तेका तिकेट दिलेले. हांवें म्हणलें तें सोड रे, मयान म्हणलें प्रवीणाक दिना जाल्यार तिकेट. 10,000 म्हटलें म्हाजे लागले, नाल्यार म्हणलें हांव आरची सोडटा आनी हें करता, तुमच्या वांगडा रावता. पण ही आयज हिंकां आयज बीजेपीक खबर ना फुडलो कॅन्डिडेट कोण, हो मोठो क्वेश्चन.
आयज समज तर ते एव्हरी टाइम दुसरो फेस पळयतले आनी आमच्या भुरग्यांक खंय तरी जमनीर मारतले म्हणजे आमचे भुरगे खंय तरी डेव्हलप जावचे ना, स्वताचो डेव्हलपमेंट जावचो ना, आमच्या भुरग्यांचो डेव्हलपमेंट. तुम्ही कॉन्स्टिट्युएन्सीचो डेव्हलपमेंट करिना तो करिना पण एटलीस्ट आमच्या भुरग्यांचो डेव्हलपमेंट खंय तरी करूंक जाय. ह्या खातीर हांव आयज कळकळीची विनंती करता, आमचो आतां समज तर श्रीकृष्ण परब फुडल्या इलेक्शनाक आमी झुजोन मरोन काम केलांच, तेका निवडून हाडपाची जबाबदारी ही आमची आनी ही जबाबदारी आमी पूर्णपणे करतले ही गॅरंटी. सो हांव तेजे कडेन इतलेंच मागता, तूं कॉन्स्टिट्युएन्सीचो डेव्हलपमेंट करूं नाका पण भुरग्यांचो तरी डेव्हलपमेंट कर म्हणून मागता. थँक्यू. आणि कोण उलयता? संदीप या मरे. पयल्यान पयली सगळ्यांत दसऱ्याची परबी आनी हांगा आमचे मनीस परब विश्वेश भाई तांकां स्वागत करता. तर आयज आमच्या मयेची इनोव्हेशन जालें, ऑफिस इनोव्हेशन जालें. हांव तर एकूच सांगूंक सोदता की आमी भुरगे मयेचे केन्ना तशें भायर सरनासले आनी अशें रावलेले आमी भाई बाबा काका अशें करूच रावलेले. आनी असो एक टायम येयलो की मनोज भाईन आमकां एक आवाज दिलो आनी आमी त्या क्रांतीन जॉयन जाली. आनी आयज ही क्रांती आकर्षून म्हणजे सांगपाची गोश्ट म्हणजे हे लोक जमा जाता आनी अशें जायत आहा जमा की ही क्रांती वाडत आसा. तर इतलें सांगूंक सोदता की आमच्या मयांत की सध्या आतां तुमकां तरी खबर आसता जशें आमच्या उजवाडीन सांगलें की मेन म्हणजे जॉब प्रॉब्लेम खूब आहा. पयल्यान पयली गोश्ट म्हणजे कितें आहा, येयले खूब आमदार MLA ने येयले सांगता, आश्वासन दिता की आपूण तुजें हें काम करता फुडलें तें काम करता, पण कोणाच कडेन काम जायना. आनी इनकी सांगपाची गोश्ट मयेचो पयलो प्रश्न म्हणजे आमचो जागेचो प्रश्न. प्रत्येक फावटी MLA येवंक जावन न्यू कॅन्डिडेट धरलो न्हू, तो सांगता ते त्याच टायमार तो प्रश्न उपस्थित जाता. कित्याक उपस्थित जाता? इतली 4 वर्सां 5 वर्सां तो कित्याक हँडल जायना आमच्या MLA कडेन जावं आमच्या कोण आमदारा कडेन. तर इतलें मागता आमच्या सगळ्यांचे कडेन की ही क्रांती आमी जी केल्लेली आहा, जी आमची एरोशन कोर्स चल्लेली आहा पळय न्हू, ते सगळ्यां कडेन मागता की एरोशन सगळे जॉयन जावचे आनी असो भरभर करून आनी आमचो कॅन्डिडेट सांगपाची गोश्ट म्हणजे MLA आमकां म्हणून येता एका फुडें सुद्दां कृष्णा परब की आमचे कडेन मागता की तेका फुडें आमी हो सपोर्ट करुया आनी तेच्या हे सपोर्टाचे आमी फुडें या. देव बरें. आणि कोण आता उलयता कोणाने? असं coordinate असं आणि कोण आयो मरे बजावले इशू आणि कोण हा प्रत्येक उलयता प्रती गेला मिनार दोन येस. आता आम्ही दसऱ्याक वयता पिसुल्ल्या. ओके, सकाळच्यान भोवात आसा, राती न्हिदोंक ना. ओके, फाल्यां हाफ डे रेस्ट मेळटली आमगे. फाल्यां परते नावेली मिटिंग्स आसा. परवा आमी एक स्टेट लेवल कसली तरी कॅम्पेन करपाचो आमी प्लॅन आसा आमचो प्लॅनिंग. सो फाल्यां दनपार मेरेन आमी डिसायड करता आनी तुमकां सांगता, कळयता शॉर्ट नोटिसाचेर. मातशें रेडी रावचें. ओके, सो संडे आसा, तेका लागून जर करता जाल्यार संडेच्यान चालू करतले चड करून परवाच्यान, आनी तो नेटान जावपाक जाय. सो तुमचो सगळ्यांचो वांगड लागतलो त्या कॅम्पेनिंगाक. एक डिफरंट लेवल कॅम्पेन आहा. डिफरंट म्हटल्यार एक जागृतायेचीच कॅम्पेन आसा ती. आनी पूण तेका आतां आमी फक्त कॅम्पेन म्हणटा कित्याक इलेक्शन येयल्लें आसा लागीं आनी प्रत्येक गजाल ही कॅम्पेनूच जातली. सो आमी ती कॅम्पेन चलयतले, तुमचो सगळ्यांचो साथ लागतलो. पूण एक तुमकां एकूच सांगता की आतां हे इलेक्शन जाल्या उपरांत पंचायतीचें इलेक्शन आसतलें. आतां 7 पंचायती आसा, 7 7 49, ऑलमोस्ट 49, मिनिमम 49 हांगा पंच मेंबर आसतले. म्हटल्यार आमकां मया कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमकां 49 कमीत कमी 49x2 इतले आमकां लिडर्स क्रिएट करपाक जाय. सो फाटीं रावं नाका. हांगा जेन्ना तुमकां सांगता आमी उलया म्हणून तुमी येवन उलोवपाक जाय. कितेंय जावं, कशेंय जावं, तुमच्या मनांतले काळजांतले उलोवपाक जाय. कित्याक जो मेरेन तुमी उलोवचे ना तो मेरेन आमचो लोड कमी जावचो ना. आयज जेन्ना हांगा उलयता, रुद्राक्ष उलयता आनी कोण उलयता पळय, आमकां खूब बरें दिसता की आमचो लोड कमी जाता. तो आमचे वजें तो घेता. सो आमी एक्चुअली तेका थँकफूल की आमचे वजें आमी जे स्वप्न पळयल्लें ते फुडें व्हरपाक ते व्हरता. सो आमकां जाय तुमी प्रत्येक भुरग्यान तेच लेवलाचेर, आमच्याकून वयल्या लेवलाचेर पावून तुमी काम केल्लें. कित्याक जेन्ना तुमी ते हे लेवल पार करतले, जेन्ना लोक तुमचेर विश्वास दवरतलो, तुमकां लिडर म्हणून लोक मानतले, रिस्पेक्ट करतले, लोक तुमकां उलो मारतले आनी तुमी लोकांक जेन्ना पावतले पळय तेन्ना जे सॅटिस्फॅक्शन मेळटा ते डिफरंट लेवलाचेर. सो म्हाका जाय एज अ पर्सन आनी पर्सनली म्हाका जाय की रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो प्रत्येक भुरगो लिडर आसपाक जाय. प्रत्येक भुरगो
फियरलेसली उलोवपाक तरी शिकपाक जाय. प्रत्येक भुरगो आपल्या गांवांक लागून गांवा खातीर आपल्या गांवकऱ्यांक लागून खामो कसो थंय खंबीरपणे उबो रावल्लो जाय. आनी म्हाका जाय आमचे जे 7 पंचायती आसा ते 7य पंचायतीन फुडल्या इलेक्शनाक मे म्हयन्यात जेन्ना इलेक्शन जातले तेन्ना तुमी भितर बसलेले जाय. अशें धरू नाका की हे इलेक्शन जाल्या उपरांत सगळे सोंपले. इंटरनॅशनल प्रोजेक्ट सुद्धा जर मयान येता जाल्यार ताका परमिशन पंचायत दिता. लक्षांत दवरा. खंयच्याय आपल्या गांवांत कसलेय IIT हाड तूं इंडस्ट्री हाड नाजाल्यार कितें हॉटेल हाड तेका पंचायतूच NOC दिता. सो NOC दिवपाक जर आमचे भुरगे ना, आमचे भुरगे जर पंचायतीन रेझोल्युशन्स पास करपाक ना जाल्यार तो गांव सांबाळपाक MLA सरकाराक खूब डिफिकल्ट जाता. प्रत्येक हे लक्षांत दवरा. सो सरकार आमच्याकडे आसपाक जाय, पंचायती आमच्याकडे आसपाक जाय. पंचायती जर आमच्याकडे आसपाक जाय जाल्यार तुमी तेजी तयारी आतांच करपाक जाय. आनी रावपाक जायना. लोकांनी तुमकां लिडर म्हणून आमचो वॉर्डाचो हो बाबा हो आमचो लिडर हेका आमी निवडून हाडटले म्हणून पयलीं चिंतपाक जाय. ती कॅपेबिलिटी तुमी आतां फुडें तुमी हे करपाक जाय. तुमी पॉलिश करपाक जाय. तुमची कॅपॅसिटी आसा पळय ती वाडोवपाक जाय. तुमची लिडरशीप क्वॉलिटीज तुमी वाडोवपाक जाय. तुमी शिकपाक जाय. मेन म्हणल्यार शिकपाक जाय. तुमी आतां रोहनाचे आमचे पंचायतीन वचून कसो उलयता ते व्हिडिओ आसतले ते पळोवपाक जाय. कृष्णा कसो उलयता तो कशे इश्यूज हँडल करता ते पळोवपाक जाय. हांव कसो उलयता कित्याक आमकां कोणें शिकोवंक ना. आमी कोणाक तरी पोवन शिकला नाजाल्यार अशें ट्रायल एंड एररीचेर शिकला. सो तुमकां तेच करचें पडटलें. आमी तुमकां हेल्प करतले. आमच्यान जाता तितली तुमकां आमी सपोर्ट करतले, पॉलिश करतले, तुमकां नॉलेज दितले. पूण तुमी शिकपाची कॅपॅसिटी आसपाक जाय. आनी एकाच लागून न्हू, फक्त इलेक्शनाक लागून न्हू नाजाल्यार पंचायतीन बसपाक लागून न्हू. एज अ इंडिव्हिज्युअल, एज अ गोंयकार जर आमी गोंय रिबिल्ड करतले जाल्यार प्रत्येक गोंयकाराक आपली कॅपॅसिटी वाडोवची पडटली. आमची जी पॉसिबिलिटी आसा लायफान कितें अचीव करपाची ती खूब हाय आसा. आमी खूब सकयल आसा. एज अ इंडिव्हिज्युअल आमी खूब सकयल आसा. ते आमकां आमची पयलीं म्हटल्यार आमची मायंडसेट तयार करपाक जाय की आमी खंयच्या लेवलार पावपाक शकता. आमी कितें कसलोय जो आमचो मोटीव आसा, आमचो एम आसा पळय तो आमी अचीव करपाक शकता. पूण तेका लागून तुमी तयारी करपाक जाय. तुमी शिकपाक जाय. मेन म्हणल्यार शिकपाक जाय. डिफरंट गजाली कडल्यान डिफरंट मनशा कडल्यान तुमी शिकपाक जाय. शिकपाचें केन्नाच बंद करूं नाका. आमी आजून पर्यंत हांव 2-3 वरां एका एक्सपर्टा कडेन बसता. म्हणून हांव कसल्याय विशयाचेर हांव केन्नाय उलयता तेजें रिजन हें की हांव आवयच्या पोटांच्यान शिकून येवंक ना नाल्यार म्हाका कोण कॉलेजीन शिकोवंक ना. हांव बसता, आयकता, शिकता आनी ते फुडें उलयता, तुमच्या मेरेन पावयता. म्हाका जाय तुमी शिकलेले, तुमी थोडी नॉलेज आमकां दिले कित्याक आमकां इतलो भोंवपाक टायम ना. आमकां जाय तुमी लोकां कडेन बसलेले, ती नॉलेज घेवन आमचो जेन्ना विजन डॉक्युमेंट येतलो ते विजन डॉक्युमेंटान तुमी भितर तुमचे पॉयंट्स इनकॉर्पोरेट केल्ले जाय. तुमी तुमची सजेशन दिल्ले जाय आनी तुमी तुमची स्वताची आयडेंटिटी क्रिएट केल्ली जाय. मयाचो 49 जे पंच मेंबर आहा ते आमचे आसपाक जाय. ही प्लेज तुमी घेवपाक जाय. आमदार आसतलोच, आमदाराचो नो डावट, आमदार तुमी करतलेच. पूण 49 ते कितले 49 मिनिमम वयर कितले आहा तितले ते सगळे पंच मेंबर आमचे आसतले. पंचायती आमच्या हातीन आसतले. तेन्ना ऑटोमॅटिक गांव, कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी गोंय आमच्या हातीन उरतले. देव बरें करूं. थँक्यू. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा की आयज तुमी सगळे आयज येयले हांगा. तशेंच हे ऑफिस जे आसा आरजी मयन कॉन्स्टिट्युएन्सी ऑफिस जे आसा ते आयच्यान आमी ओपन करया आनी सगळी जी एनर्जी आसा सगळ्या पंचायती सगळ्या भुरग्यांची एनर्जी आसा ते हांगा कॉन्सन्ट्रेट करया. आनी ही कॉन्सन्ट्रेटेड एनर्जी आसा ती मया खातीर कितें बरें करतले, मयाक बदल घडयतले ह्या खातीर यूज करया आनी एक क्रांती करया मयान. देव बरें करूं.